मिसाचे सुरवातेक आमी गीत गावया A23 पेज 11 A23. पवित्र आमची सभा पोरची देवा मंदिर देवा रोगदान केली एकूच मोगा फामील आमची मोना संतोषतात आमची काळजां मुरगोटात आमची तोंडां उलसतात सोय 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 सोर्वेस पोरा आमची मोना संतोषतात आमची काळजां मुरगोटात आमची तोंडां उलसतात सोय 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 सोर्वेस पोरा. सोमी जिवंत जाला सर्वेस्पराक जय जय. आमी सगळीं संतोसुया आनी देवाक दिनवाशी जावया. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत आमकांय वांटो मेळ्ळा आनी ह्याच खातीर ह्या पुनर्जिवंतपणाच्या जिवितांत आमी भितर सरुया आनी मिसाची भेट आतां सुरू करुया. म्हणून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या बाबा भयणीनो, ह्या वेळार आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी काल्तिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोदवेदार देवाक आनी आनी तुमकां तुमकां बाबा बाबा भयणीनो, भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जिव्या देवा आमच्या बापा,
मनशाचे विकोटायेच्यो मांडण्यो तुजे जाणवायेची येवजण फिस्कुटावंक शकनात. देखून जुदेवानी तुज्या पुताक जिविताच्या घडणाराक कुर्सार मारलो. तेन्ना तुवें ताका अगणीत पदवेन आमचे खातीर नव्यान जिवंत केलोय. जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत उगडापी केल्ली ही तुजी जाणवाय, पदवी आनी मोग आमी वाखणटाव. आमच्या काळार हिशोब नासलेल्या मनशांक तुवें केल्ले सोडवणेची अजून खबर मेळूंक ना. तर तांकां सगल्यांक तुजे येवजणेचें शुभ वर्तमान तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं पावय म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणेच्या सासणांक आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून पोरजेक म्हणलें, तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण आब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुन्याक सुटका मागून घेवंक जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गवाय. पूण हांव जाणा, भावा भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां. आमच्या अभिशेक्तान कोश्ट दोग भोगून जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शाती पावयलें. म्हणटच जिवीत बदलून तुमी देवा सशीं परतून येयात. हे पोरी तुमचीं पातकां भोगसतलीं. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. सगलीं बराबर म्हणया. तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. हांव उलो मारतां त्या वेळार म्हाका जाप दी, नितीच्या देवा. आकांतान सून तूं म्हाका सोडयताय, काकूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोखडींच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा म्हाका हुस्क्या वीण थीर करताय. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. बागिवोन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, तुमी पातोक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारोती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता ती बोली, आमचीच न्हय बगोर आख्ख्या संवसाराची. जोर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव, हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पालिना जायत जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. असल्या मनशा सोवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता
असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सौम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या होड्ड्यांत लासून दी आमची काळजां. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. एमाउसातावन आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे जेजूक ओळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकोत उबो जालो. ताणें तांकां म्हटलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियेवून आपूण पळयतात तें भूत म्हूण ती समजली. पूण ताणें तांकां म्हटलें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात तर हांवूच तो. सांसपून पळयात. म्हाका आड मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. कुशालकायेच्या नादार ती तोरूय दुबावली आनी इतली तोटाकली देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी तांणी ताका भाजलोले मासळेचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे ओजीर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेच. मोइसेसाची सुमूर्त, प्रोवादी आनी सोत्रां हातून म्हजे विशीं जें बरयलोलें आसलें तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हटलें, बरयलोलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कश्ट मरण सोसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप पातकांचें भोगसणें सगळ्यांक पोरजांक पोरगोट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबां भयणीनो, आमी आतां तिसऱ्या सातोळ्यान भितर सत्ता पास्कांच्या, हो काळ पास्कांचो. आनी हो काळ पास्कांचो म्हणटच संतोसाचो काळ. आमी पास्क सोमरोबला आनी पास्क म्हटल्यार जेजूचें पुनर्जीवनपण.
आयज ह्या पयल्या वाचपांत पेद्रू इतलो बोल्ड घेता त्या फुडाऱ्यांक, त्या लिडर्स असले पळय तांकां धर्मशास्त्र्यांक तोंडार मारता. तुमी जेजूक क्रुसार किडायलो, मारलो जिवेशी. पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण तुमी पिलाताक दुसरी बूद दिली ताका सोडिना जावपाक, एका क्रिमीदोराक सोडून दिवपाक, सुटका दिवपाक. अशें तुमी थारायलें. हें सारकें ना. आनी तो अशें म्हणटात, जें कितें तुमी केलां आनी तुमच्या वडिलांनी केलां पळय तें केलां तुमी आवट ऑफ इग्नोरन्स. तुमी नकळो आसले पळय. तो तांकां एक एक्सक्यूज कशें दिता. पूण तें अशें म्हटल्या उपरांत पेद्रू तांकां सांगता, आतां तुमी तुमचें पातोक ओळखून घेया. तुमी कितें वायट केलां पळय तें. फाटलें जिवीत तुमी विसरोंक जाय आनी आतां देवाशी परतून येयात. तुमी जिवीत आतां बदलात. पातकाचें बोगसोणें मागात. ही मेसेज ताची. ही मेसेज आमकांय उपकारता आयज. कित्याक ते जुदेव आसले, जुदेवाचे वडील आसले, ते धर्मशास्त्री आसले, फारिजेव आसले, तांचे भाशेन आमकांय घडलां. म्हणजे आमी जेजूक क्रुसार मारला, न्हूच फकत जुदेव. आनी आयज पासून आमी जेजूक क्रुसार किडायता जेन्ना ताचे सोरशिले आमी पयस पयस वेता. देखूनच आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जुआंवचे चिठ्ठी, तातूंत जुआंव अशें म्हणटा, जो कोण जेजूचे कॉमांडमेंट्स, सुमूर्त आज्ञा पाळ्ळी ना, आनी तो म्हणटा देवाचो मोग करता, तो फटकिरो. म्हणटकूच आमी कितले पावटी आमच्या जिवितांत देवाची आज्ञा मोडल्या जायत हें तुमी चिंतून पळया भाव भयणीनो. आनी जायती पावटी आमी असोकतायेक लागून अशें आमचे ताई घडटा. पूण होच जुआंव हे चिठीन सांगता, जरी तर तुमच्या असोकतायेक लागून पातोक जालें, पातोक आदारलें, पूण तुमकां एक शारात दिलोलो आसा, पॅराक्लेट, एक बुजवण दिनार, गोठाय दिनार तुमकां दिलोलो आसा, तो जेजू क्रिस्त. ताचेशी तुमी परतून या. म्हणटकूच आमकां कोण कोंदेनार करिना, देव करिना. आमी वायट केलें लेगून जाल्यार, पूण देवाक जाय आमी सगलीं परतून ताची सोरशीं आयलोली. आनी हाच्या शुभ वर्तमांतले मुखेल चिंतप म्हटल्यार हें, ते दोग शीस एमाऊस वेताले, तांचे मदकोत जेजू येता. तांकां पुनर्जीवन जाल्लो जेजू दिश्टी पडटा. आनी हो जिवन जाल्लो जेजू कितें म्हणटा, ही माणकुलीं उतरां, शांती तुमकां. आनी शांती म्हणटा पळय तेन्ना हें अर्थ ह्या उतराचो एकदम कोडेगांठ अर्थ. सगल्या जिविताची भरती, देवाच्या जिविताची भरती तो आमकां दिता. फुलनेस ऑफ डिवायन लायफ. म्हणटकूच इतलें तो बरें आवंडेता. आनी तरी आसतना ते जेजू भूत म्हूण समजता, ताका भियेता. आनी जेजू ताका पळय म्हणटा, आपणाची कूड आसा, आपणाचे हात आसा, आपणाची तकली, केंस, पांय आसा, तुमी भियेनाका, हांव तो जिवन जाला पळय तो जेजू. आनी ताका एक चॅलेंज मागता तांचो भावार जिवो घट करपाक. तुमचे लागीं कितें खावपाक आसा? थंयसर एक मासडी आसली, तांचे बरोबर जेजू तें जेवण करता. आनी तेन्ना ते ओळखून घेता, हो तो जेजू जिवन जाला पळय तो. आनी जेजून ताका कितें सांगलें? 2 उतरां म्हटलीं, म्हजे गोवाय तुमी.
तुमी म्हजे गोवाय जायात. म्हाका दिसता आमी हे तिसरे सुमान सातोळें सुरू करतना हेंच आमी मनान घेवया. आमी शेजार सामाऱ्याक आसां, आमचे फॅमिलीन आसां, वाड्याक आसां, आमी काम कोत्ता, धंदो चलयता, ह्या सगल्या वातावरणांनी आमी जेजूचे गोवाय हे मनांत आमी घेवया. आनी जेजूचे गोवाय जाल्यार ताच्यो आज्ञा पाळुया. आनी तितलेंच न्हय, जेजू शांती आवंडेता ते भाशेन आमी जेजूची शांती एकामेकाक दिवया. तर हो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तुमचेर, आमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या फॅमिलींचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. उबी रावया. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारतना आमी उडास करुया त्या पास्कांच्या जागरणाचो. त्या जागरणाच्या वेळार आमी आमचो भावार्थ कितलो घट आनी जिवो केलोलो तेंच आतां आमी परत करुया. भाव भयणीनो, पास्कांच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची चाल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानान आमकां निकिपिली. त्या पासत प्राचीत काळाची दोणवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सोमयार सोयतानाक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आतां आमी नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उच्चारून सांगात. सोयतानाक तुमी पाठ करतात, होय हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या कामांक तुमी पाठ करतात, होय हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या बुलावण्यांक तुमी पाठ करतात, होय हांव पाठ करता. सर पदवीदार देवा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात, होय हांव सोत मानता. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मरेतान जल्मलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सोत मानतात, होय हांव सोत मानता. बापा आनी पुता तावन उपसल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात, होय हांव सोत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात, होय हांव सोत मानता. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचें बोगसणें आमकां दिलां. तो असोर पदवेदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, आतां आमच्यो गरजो आतां बापा मुखार घालुया. आमचे जोण एकल्याचे कोश्ट निर्फळ न्हय, पूण तातूंत आमचे सोडवणेची वाट आमकां उक्ती जाता. हें सोत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेक दिरादीकपणान शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाल बाबा,
ही मागणी आय. जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोश्ट आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारेन वागूंक आनी पोरजेक न्हयच कोश्टांची पूण स्वतंत्रायेच्या जिविताचो अणभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान आपल्या जिवितांतले ओगूण वळखून घेवन तांतले मेकळे जावन पुनर्जिवंतपणाचे ते जिवे नमुणे जावंक आमी तांकां बापाचें बळ मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. भावार्थ जियोवप जावन आसा आमची जबाबदारी. तर क्रिस्ती मुळयां आमच्या जिविताच्या दर एका पावलांत आमी दाखोवंक आनी अशें क्रिस्ताचे आमी जिवे गोवाय जावंक आमकांच बापाची जाणवाय मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. अख्ख्या संवसारांत, आमच्या भारतांत, आमच्या गोंयांत कोविड-19 हें दुयेंस चडत वाडत वेता. आमचेच फिरगोजेन कितल्या भाव भयणीक फामिलीक अशें लागलेलें आसा. ह्या भाव भयणाचो उगडास आमी करुया. ते बेगीनच बरें जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तशेंच हो वायरस, कोरोना वायरस बेगीनच सोंपोवंक आनी आमकां सगल्यांक आदले भाशेन बरी भलायकी मेळूंक आमी बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गीत गावया. C6 पेज 30. C6. बागेतल्या फुलांमध्ये, रानातल्या झाडांमध्ये, खोडीतल्या दादूमध्ये
म्हज्या भाव भयणीनो, मोशेन तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या उत्सवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव दयाल बापा, संवसाराच्या सगळ्या पातकांची तुका फारीकपण आनी मनशांक बोगसणें दिवच्याक जेजूच्या मरणाची गरज आसली आनी सोमेस्तांक तुजें देवीक जिवीत फावो जावच्याक तो पुनर्जिवन जावंक जाय आसलो. ही तुजी मोगाची येवजण ओळखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाचें बलिदान दिनवाशी काळजान आमी तुका समर्पितांव आनी आमच्या काळाच्या सोमेस्त मनशांक तें फायद्याचें जावं म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उटोंग काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबर्ताचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपुनी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून
आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्ल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवंडी बाप्पा आनी सगळी आत्मिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान तें सगळ्यां भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तें आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे तुजें नाव नांव पवित्र पवित्र जावं. जावं. तुझे राज्य आमकां येवं. तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता. तुझी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तांतयात पडूंक नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओतो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचे खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जावन आमकां थारोवन हाडला. आपले गोवाय जावंक तो आमकां आपयता. आपली शांती तो आमकां दिता. येताच्या जेवणान तुमी वांटो घेतात ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता.
सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवंक वेतना आमी गीत गावया. D42 पेज 71. D42. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या, भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवास्तान, ओरोड्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकातिकान. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या, भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या. ओरोड नाजाय दोंगरार सोड्यार जेजू आमची शुपांच विचार, आमचे निर्मळ ओसोत कुडीक जेजू आमचे जिवीत सासली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाप्पा, मनान घुस्पल्ल्या पूण संतोश बरीच जाल्ल्या शिसां पोरी ह्या सर्गीच्या जेवणांत पुनर्जिवन जेजूक आमी बाबार्थान घेतला, आफुडला आनी मोगान वेंगयला. येदें व्हड बाग आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. ताच्या कश्टां मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो अर्थ समजूंक दिसान दीस आमची मनां उगड आनी आमचे भोंवतणी आशिल्ल्या मनशां मदें बोगसणें आनी नवें जिवीत दितल्या जेजूक ताची आज्ञा प्रमाणे साक्षी दिवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन.
भाव भयणीनो, आमी सांगपाक तुमकां गरज ना, पूण तुमी जाणत बरे भाशेन की हो कोविड-19 दुयेंस चडत वाडत वेता आनी फामिलींक एटॅक जाला आनी तरणाट्यांक एटॅक जाता. हें कशें घडटा तें तुमी पळोवपाचें आनी तुमी जाणा जावपाचें. आमचेच फिरगोजेन फामिली मदें शिंपडलेलें आसा. आनी हांव म्हणटना फामिली न्हयच फकत क्रिस्तांव दुसऱ्या धर्माचे, ह्या वेळार हो आनी तो धर्म ना, सगळीं आमी एक भाव भयणी. इतलें अशें सोंसपाचें पडटा. कांय मरून गेलेले आसा. आमच्या गोंयांत पयर 700+ दिसा कोवीड पॉझिटिव्ह सांपडलेले आसा. काल 900+ सांपडलेले आसा. फाल्यां न्यूजपेपर कितें न्यूज दितलो, आयज सांजे तुमकां कसली खबर मेळटली, कसो आंक चोडटा पळय तो. आख्या भारतांत 2 लाख मायज दिसाच्या दिसा लोक पॉझिटिव्ह जायत वेता. आकांत आयला देखून गरज पडत घडये आमी 500 दीस घडये इग्रोज धांपूंक बंद दवरपाक तुमकां आमी गमयतल्या. फाल्यां मिसां जातली आनी हेच खातीर फुडल्या सुमाराचो प्रोग्राम आमी वाचिना, तुमकां आमी कळयतल्या. पूण आमी तुमकां सांगूंक सोदता, तुमी फावो तो मिन्स घेया, उपाय घेया. एकामेकाक लागोन तेंकोन भोंवोन नाका. हात धुवपाक जाय बोगोर सॅनिटायज करूंक जाय. हें सगळें गरजेचें म्हूण जाणा जाया. हें दुयेंस आमकां आयलां तें देवानूच धाडूंक ना, तें आमीच तें करून हाडलां. त्या पासत आमच्यान तें वाटावंक जाता, पयसावंक जाता, उणें करूंक जाता. आमी गरजेचे उपाय घेतल्या. हें सांगून तुमकां सगल्यांक बरो सातळो बरें सुमान मागता. जाणा जाया आमच्या मागण्यांनी जावं आमच्या मिसान जावं आमचो तेर्स रातचो आमी कोत्ताना तुमकां तो भेटयता हांव, भोव करून दुयेंत आसलेल्यांक. आनी तुमकां बरो सातळो हांव देंवन आतां आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद घेयात. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरूं. आमेन. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. आमेन. बाबार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यान आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गीत गावया. F20 पेज 95. F20. संसार सोंपोऱ्यान तुमचे संगती आवासा. संसार सोंपोऱ्यान तुमचे